हॅलो माझ्या गोंयकारांनो, ह्यो कार तुमकां सांगल्यांक ही म्हाजी मरे रिक्षा. हांव मरे बरे भाशेन मरे भाडी मारून आमच्या लोकलाची हितून हांव पोट भरतालो. एक म्हयनो सुमार हांव चेडवाक पळोवंक वयतालो निरला. एक पान येयलो, बसलेल्या थंयसर गाडी हाडून कोणी एक भिंगट्याकारान हाडून मारली रॉंग सायडीन आनी आख्खी मरे म्हाजी रिक्षा ते पयलीं आनी सगळी आख्खी डॅमेज करून उडयली. म्हणजे ही रिक्षा परत आनी सारकी जायना तशी जाली ती. कळ्ळें मरे. अशें ट्युरिस्ट येता मरे आनी चलोवंक नोको आनी कोणाचेर मारता आनी वयता. हेज्या उपरांत आनीक 8 दिसांनी हे सोमाराक जाल्ले. दुसऱ्या सोमाराक मरे वाडयो हेंताले. अशीच मस्तेपणां केली ट्युरिस्टांनी मरे. तेंचे वाड्यांचे बायकी उडयले आनी गेले दुसऱ्या सोमाराक. कितें हे अशे ट्युरिस्ट येता मरे आनी मस्तेपणां करता. हे येता ते येता बरे रितीन रावना. आतां हे 2 दिसांक मरे काल बेरेस्तार आयज शुक्रार आमी म्हणलें आतां ही रिक्षा म्हाजी रेडी जाली म्हणून हांव गेल्लो भाडी मारपाक. कोण बाबरो असोच फास्ट येयलो मरे म्हाका घालतलो फोणान. आतां हांव मरे सुशेगाद घरा कडेन बोला अशें गाडयो चलोवंक मेळना. अशी गर्दी वाडल्या जाणा मरे. हे ट्युरिस्टांचो मरे आमकां कांयच फायदो ना. फकत बाबडेन ते कोण रेंटा बायक रेंटा काराक कितें बिजनस मेळटा आनी व्हडलीं हॉटेलां आहा न्हू ते जोडून खाता ते पोट भरता आपले. आनी लोकल म्हणटा मरे लोकलांक बिजनस मेळना. आतां इतलीं हांव लोकांची मरे गेस्ट हावज हे खाली आहा ते बाबडे कितें करताले. हे हांगा व्हडलीं हॉटेलां बांदताय 99% हे जोडून चल्ले भायले लोक. आनी आमचो सरकार म्हणटा आमच्या गोंयकारांची पोटां भरतले म्हणून. आतां सकाळीं जर गेलो जाल्यार थंय हांगासून कालांगूट वचपाक 1 वर लागता आनी बागान 2 वरां कितें भाडी मारतले आमी. आनी कसलो ट्युरिस्ट हाडलो गोंयान रोवन खवटीन हो आमची पोटां भरपाक. फुडली कारवाही तुका चारीची सांगता राव. पळया बाबा हे रिक्षा न्हू. आयज संजे 4 फोन मारलो. गाडी म्हणल्यार म्हाजी सारकीच काबार जाल्या म्हणलें. कितें करपाचेंच कळना म्हणलो. गाडी म्हणलो घेवन यो थंय पळया कितें जालें म्हणून. थंय गेलो मरे. आपूण म्हणलो तुजी गाडी सारकी करून दिता म्हणलो. म्हाका बरें दिसलें जाणाय. न्ही घेवं नाका म्हणून आपूण आहा थंय सारकी करून दिता. तेणी मरे आहा थंयच मरे म्हाका गाडी करून दिली. भावान पेट मारलो बरे भाशेन. तेणी म्हाका खुशी केलो. संजे 4 म्हाका खुशी येयलो. म्हणालो ही गाडी बरे भाशेन चलय म्हणलो 3 वर्सां आनी मागीर म्हणलो न्ही घाल. खरेंच म्हाका इतलें उमेद जाली आनी मरे गाडी मरे आहा थंयच करून दिली म्हाका तेणीन. इन्शुरन्स क्लेम केलो हांवें. इन्शुरन्स क्लेम केलो. कितें म्हणल्यार म्हाका मेळटलें 20 वर्सां सुमार हांव ती रिक्षा आनी ही रिक्षा म्हणून हांव इन्शुरन्स भरतालो. 1 पयसो घेवन आलो इन्शुरन्साचो. पयली फावटी इन्शुरन्साक क्लेम केलो हांवें. कितले पयशे मेळटा 5,000 ते 6,000. पळय इतले आमी पयशे भरून हे गव्हर्मेंटाक आमकां 6,000 मेळटले. असलो सरकार जाला. आमी गाडी लागता म्हणून एक आशेन करी 25,000 30,000 मेळटले म्हणून आमी आशेन हांव इन्शुरन्स क्लेम करता. हांवें सांगलें भाऊ इन्शुरन्स हे सोडून दी म्हणलें. हे कितले पयशे लागता ते लागोनी हांव दिता तुका. म्हाजी गाडी सारकी कर म्हणाले. तेणी बाबड्यान केली. कोबरे मॅकानिक्स ही घी मेळनासली. तेणी बाबड्या मरे कोणकोडे वचोन ही घी हाडली कोणे रिक्षेची फीट केली. तेणीन बाबड्या आहा थंय म्हाजी रिक्षा करून दिली. वायरींग बी सगळें केलें बरे भशेन जालें. तेचे मरे व्हडले हांव उपकार. कित्याक जाणाय 22 दीस सुमार मरे हांव लॉसान पडलो. लोकलाची भाडी आहली मारूंक मेळनासली. घरा कडेन बसून वाज येयलो. आतां मरे काल बेरेस्तार मरे आनी आयज शुक्रार 2 दीस गेलो हांव भाडी मारपाक. जाल्यार हे ट्युरिस्टांक पळोवन मरे हैरान जाली. तकली जाली बेजार. हांगासून मरे कालांगूट वचपाक 1 वर बागान वचपाक 2 वरां. कालांगूट अडीचशी सांगचे ते 100 म्हणटा. असलो ट्युरिस्ट हो 100 रुपया ट्युरिस्ट आमकां गोंयान कित्याक जावो. व्हडलीं हॉटेलां बांदता थंय 8,000 9,000 दिसाक दिता. गॅजिनाक पयशे म्हणटा मसाजाक पयशे म्हणटा जेवणाक पयशे म्हणटा आनी गाडी कडेन बोले रडटा हे धोयडे रे. असलो ट्युरिस्ट कित्याक गोंयान हाडूंक जावो आमकां हो. आनी गर्दी करता थंय. आतां मरे
आमचे लोकल बाबडे आहा कोण ते रेंट बायक रेंट कार तांकां कितें बिजनेस मेळटा नाल्यार बाकीचे कोणाक बिजनेस मेळना. लोकलाचे आनीक जाणाय गेस्ट हावस खाली आहाय पळय सगळे ते आपले आठशे नवतले कोण आमकां एक मेळटले म्हणून. हे 99% भायले लोक जोडून दवरता आनी आमचो ट्युरिजम कितें म्हणटा आमच्या गोंयकाराची पोटां भरता म्हणटा. असलो ट्युरिस्ट गोंयान हाडपाचो रे असलो घाण ट्युरिस्ट हो. आतां इंग्लीश कितें करता ना मरे येता आमचे आमचे रेगुलर कितें जाता आमकां एक बिजनस दिता आमचें एक पोट भरता जाल्यार हेंचे आमकां कांयच फायदो ना. पळय आतां हांव घरा पडला पळय ट्युरिस्ट पळयला आनी गर्दी जाल्या ती पळयल्या रस्त्यार चलपाक वाट ना. आं कितें म्हूण करपाचें सांग पळया. आनी सरकार आहा तो हेचेर कांयच पळयना कांय लक्षान ना. आनी ती लमाणी आहा ती मायकलो भोव व्हडले व्हडले उलयता हे तुमकां धरना हो मेळटलो नगर दोंडो तो मेळटलो. आयज पासून आमी मरे गोंयकार मरे खोशिना सरकार येयल्ल्याक म्हणून सांगता तुमकां हांव हे 27 हांकां कितें तरी दाखोवया आमी आनी बदल करया नेवो. कित्याक जाणाय आमकां कांयच फायदो ना हे सरकाराचो. टॅक्सीचेर पळय मरे हे आतां टॅक्सी म्हाजी हांगा आहा 2 म्हयने जाले बेकार आहा. ते गोवा मानशे हांगा येवन भाडी घेवन चल्ले आनी ते आनी मोहीन गजून बॉम्ब मारता आपूण कावंटर बंद केलो म्हणून. आनी 4,500 आमचे खाता वर्साचे ते फामाद वचून बरी पार्टी बिर्टी करता आसतलो. अरे धडीऱ्या तुका कोणाचे गोंयकाराचे पडलेलेच ना पाड पड फोंडान तेच्या कोणान गाय सोदतालो तुका. आमकां गाय सोंपपाक नाका हांव तुका उतरानूच काबार करतलो. आं जे आमचे तूं आतां पयशे खाताय न्हू तुजें केन्नाच पोट भरचें ना. तें पोट येयलां मरे मातशें तुका फुगलालो हांवें न्हू तुजें आनीक पोट मोटें येतलें मरे आनी पोट येवन मरे तूं कुसोन मरतलें देवाच्यान. ह्या लोकांच्या श्रापान तुका नॉर्थाचे आनी सावथाचे टॅक्सीकाराचे श्राप घेताय न्हू तूं एक दीस तरी तूं कुसोन मरतलो आनी उगडास येतलो गोंयकार गोंयकार म्हणटलो आनी मरून वयतली पळय नाल्यार. अशें इतलें पाड घालूंक नाका रे धोयडिऱ्या. लोकांचें बरें कर रे. आपण म्हणटा गोंयकाराचें बरें करता आनी हेज्या फाटल्यान सगळे गाडी रावता पळय पळयला तुमी व्हिडियो दिसा कावंटर पळयला तो कावंटर खंय गोंयकार गोवा मायल खंय ना. आतां हेका कमिशन मेळना आसतलें तेन्ना म्हणटालो मरे गोवा मायल बरी एकदम बरी हे तहें. आतां कितें कमिशन गेलें तुजें वोंगून गजी न्हू धोयडरो गोंय नाल्यार गोंय रायज चलोवपाक येयला खंय तो सगळे एकूच मायेचे रे ते. सीएमूय चलत जाला सगळे कोणूच बरें ना रे बाबा चे. म्हणून तुमकां सगळ्या गोंयकारांक सांगता की तुमी ह्या वर्स 27 हांकां बाबा कितें तरी दाखया. परत धाडची न्हू आमी मागीर खावपाचो आनी कांय उरपाचें ना आमचें काबार. ते मागीर कितें दोंगरी काबार शेतांय गांव उरल्या ती सगळे काबार सद्या आतां काबार जाल्ले ना आमी घे रे. ताका लागून तुमकां प्लीज सांगता हांव बाबा तुमी अशें करूं नाका 27 बदल जांगलो चल देव बरें करूं म्हणटा. आनीक मरे हांव एक विचारलो जाणा मरे मेन ते सारके आमचे भुरगे कानवेचे न्हू वाजयेचे हेल्था कडले तेंच्यांनी बाबडे तेजे कडले पयशे घेवन 2 वरां दिनासलो तेंच्यांनी म्हाजे मरे पयशे म्हाका घेवन दिले अर्दे तरी. तेंकांय मरे हांव उपकारी आहा खरेंच तेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. तेंकांय बाबड्यांक असो टॅक्सीचो धंदो मेळचो आनी अशेंच ते गाडयो भाड्याक दिता न्हू तेचे आमचे आपले भाशेन तेंचे पोट भरचें म्हणून म्हाजो आशिर्वाद तेंकां बस. कित्याक जाणाय ते जर दिता म्हाका कोण हेल्प करिना न्हू जाल्यार पयशे म्हाका मेळचे ना. आनी चड करून मरे आमचो शेजारी देवानंद कांदोळकार तोय बाबडो वावुरलो खूब म्हाज्या उतराक लागून म्हाज्या उतराक लागून आनी कितें आहा तें म्हाका मेवलें तेकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. चल पळय बाबा ह्यो कसलो ट्राफीक येयलो हो ट्युरिस्ट पळय कसलो गोंयान येयला तो पळय पयलें मरे गाडी सोडपाचें उरला रे आनी पळय हे आतां ट्राफीक जाम हालूंकूय मेळना चलोंकूय मेळना. हे आतां सारकी सिगेरे ट्राफीक जाम जाल्ली आहा पळय मरे पळय आतां हे कशे बाबडे लोक गाडयो चलयतले आनी कंट्रोला भायर ट्युरिस्ट येयला गोंयान मरे कोणें धंदोय करूंक दिना. पळय रे हे कितें रे हय देवा म्हाज्या लोक बाबडे कशें भाडी मारून कशें पोट भरतले रे.
हे पळय ट्राफीक जाम जाला ते पळय आनी आं शी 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 टुरिजम मिनिस्टर मातसो हांगा आनी एक नजर मार मरे बाबा लोकांची कशें हाल जाला ते पळय रे ट्युरिस्ट बंद करा रे बरो लोकलांक त्रास रे बाबा हांगा